अरे, तूं नाका जाल्ली देवासपणां करता आनी मागीर अशें जाता. काल बामणावाडी पळयलें मरे कितें जालें तें कोसाळ्ळें. ती रिटेनिंग वॉल बांदताले थंयसर ती. वचोन तरी येयला तूं थंय? ना. गेल्लो तूं? काय फोनारूच खबर घेतली? म्हाका एक कळना, न्यूज रिपोर्टरांनी सुद्दां तिचेर न्यूज करूंक ना. हांवूच उलयलां थंय वचोन. कितें आनी थोडे फोटो व्हायरल जाल्यात ते. कित्याक म्हाका कांयच कळना म्हाका न्यूज कित्याक जावंक ना ती थंयसरली हेची. कदाचीत हेणें थंय प्रेशर घातला आसूंक शकता की करूं नाका रे म्हणून, म्हाजी लज वयतली म्हणून. नाल्ल फोडपाक बरो येता मरे. लोकांक हाडून गर्दी बरी करता मरे. आतां हांव सांगता तें आयक. केन्नाच मरे हातीन नाल्ल घेवन फकाणां करूं नाका. आनी हातीन नाल्ल घेवन मरे असो वळोन तुमच्या नांवान फोडटा रे म्हणप नासता. कळ्ळें तुका? तुका पयलीं भितूरलें कांय खबरूच ना गणीत. भटाक तरी विचार. भट फुड्यान आहा मरे आनी भटा फुड्यान सांगता तुमच्या नांवान फोडटा रे म्हणून. तशें म्हणप नासता. नाल्ल हातीन घेवप आसता, देवाचें नामस्मरण करप आसता, गणपती बाप्पाचें नांव घेवप आसता, कितें आनी सांगणें करप आसता. देवा, आयज ह्या सरकारान आमी काम हातीन घेतलेलें आसा आनी हें काम बऱ्यांतल्या बऱ्या पद्दतीन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातीनसून करून घे आनी ह्या कामाचो लाभ ह्या आमच्या सगळ्या लोकांक मेळो न्ही म्हणून हें सांगणें करून तो नाल्ल फोडप आसता. आनी नाल्ल फोडटकूच 2 तुकडे जाले तेचे सारके बरे सारके मदल्यानसून जाल्यार मरे तुका तें लक्की आसता. आतां तुजे कितले तुकडे जाले नाल्लाचे तें म्हाका खबर ना. पूण तुज्या कितें रे, तुज्या ह्या नाका जाल्ल्या करणे खातीर मागीर अशे कामाचेर पाड पडटा. काल आमी थंय गेल्ले विचारपाक त्या इंजिनियराक. ताका विचारलें. तो म्हणलो, साब, हम लोगों ने इतना काम किया लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ. कितें सिक्कीम खंय तेंच्यांनी 75 मिटर लांब खंय रिटेनिंग वॉल बांदल्या खंय सिक्कीम एअरपोर्टा कडेन. ती आजून मेरेन तिका कांयच जावंक ना खंय. हांगासर फर्स्ट टायम म्हणलो आमचे कडेन मिस्टेक जाली आनी आतां जाली ती बरी जाली. मागीर जाल्ले जाल्यार प्रॉब्लम जातले आसले जेन्ना ती वाट चालू जातली आसली तेन्ना लोक सकयल्यान वयतलो आसलो न्हू. लोकांचेर पडोंक शकताले तें. कितें रे. सो मागीर आमी ताका सांगलें, वो तुम्हारा गलती नहीं, वो कोई नाल्ल फोडाना, उसका हात गुण अच्छा नहीं म्हणून सांगलें ताका. आनी मागीर तोय हांसोंक लागलो. मागीर ताका तो दुसरो फ्रेंड आसलो म्हज्या वांगडा. तर तेणें विचारलें, वो इसको कितना दिया रे? नहीं साहब कुछ नहीं कुछ नहीं. आनी हांसोंक लागलो. मागीर तेन्ना आमकां कळ्ळें, कुछ तो दिया, कुछ तो गडबड है दया, कुछ तो गडबड है. मागीर कळ्ळें आमकां तें. सो सांगपाचें तात्पर्य म्हणजे कितें, देवाची फकाणां करूं नाका आनी जिवाच्या अकलेक येवन मरे खंयच्याय देव कार्याक वचों नाका. कळ्ळें तुका? मागीर परिणाम मागीर हो असो जाता मागीर. कळ्ळें तुका? आनी तूं पयर दहीहंडी आसलेली खबर आहा तुका हांगा थंयसर रे 7 नंबरान. थंय नाचोंक बीन ना मरे तूं. ते गेल्या वर्सा लायल्लें तेंच गाणें चालू आसलेलें. यहाँ के हम सिकंदर, चाहे तो रख लो सबको अपनी जेब के अंदर, हमसे बच के रहना मेरे यार. तूं नाचोंक सोदतालो पूण तूं नाचपाक तुजे पांयूच हालनासलेले. कित्याक तुज्या मनान तो विचार येतालो दुसऱ्या दिसा व्हिडियो येतलो म्हणून. भंय आसूंक जावो. असोच भंय आसूंक जावो. आनी देवा कडेन फकाणां करनाका केन्ना इनॉग्रेशनाक बीन. कळ्ळें तुका? बरें न्हू तें. कितें रे. आनी आतां हें गाणें आयक. माणुसकीच्या शत्रू संगे युद्ध आमुचे सुरू, युद्ध आमुचे सुरू, जिंकू किंवा मरू, जिंकू किंवा मरू. बाई टेन्शन घेवं नाका. लायफ एन्जॉय कर. तुजे कडेन कोटी आसा. कितें रे. हां, एन्जॉय कर. कांयच टेन्शन घेवं नाका. आमी तयारी करता तुका उडोवपाची. आमी तयारी करता तुका उडोवपाची. कितें रे. तूं तयारी कर पयशे वाडपाची. देव बरें करूं.